पळय इलेक्ट्रिसिटीचे हे खांबे आसात नॉट इवन म्हाका दिसता लास्ट इयर घातिल्ले 1 वर्स जालें 1 वर्सा भितर हे खांबे तुटून पडले दिसाक एक पडटा आनी हांगा लोक भोंवतात ट्युरिस्ट भोंवतात कितें वायट बरें जायत जाल्यार मागीर त्रास न्ही ते आनी दुसरें कितें आमी सारके उमेदीन आसा की आमचे कोलवा म्हणटा तें आयकॉनीक बीच म्हणून वी आर प्रावड ऑफ इट आयकॉनीक पूण आयकॉनीक बीचाचे हांगा पळोवपाक गेल्यार कांय ना सगळ्याक घाण जावन पडलेले आसा मातशें गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालचें हें ट्युरिजमान ब्युटिफिकेशन केल्लें हे पळय चोय आय बारकोंक बायट घे आय हे हांबे मळोन गेले सगळे लायटी हांबे मळोन गेले हें ब्युटिफिकेशन हें ट्युरिजम हे रोवन कावंटर गेले ट्युरिजम हे हांबे अशे पडले लायट जोणा रातभर काळोख आनी हे तर हांबे ट्युरिस्टांचेर पडले आनी कोण मेल्ले हू इज रिस्पॉन्सिबल ते हाका 10 लाख दिताय मागीर मेल्ले हाडल्यान 10 लाख